शिवरात्रीचे निमतान बुडबुडतळेर गोपीनाथ टेंपलाचे हांगा जे भाविक येतात तांची गैरसोय जावची न्ही म्हणून आमी वार्षिक आमचो लोकांक अल्पोत्पाहार थंड पेय तशेंच उदकाचे फ्री वाटप आमी करप आसा. आनी ह्या वर्सा आमी गोवा TMC हाचे वतींतल्यान जे जे भाविक येतात तांच्या अल्पोत्पाहार आनी हाजी वेवस्था केल्ली. आनी ह्या आमच्या सुविधाचो जवळ जवळ 500 भाविकांनी लाभ घेतलो. तशेंच हांगा जी फुलकारां बसतात तांकां हांगा वता लागून तांकां त्रास जातालो. सो आमी आमच्यो सत्र्यो वाटप करून तांकां सेवा दिल्ली आसा. सो हो आमचो जे सेवा आसा ती आमी सातत्यान गेल्ली 5 वर्सां करत आसा आनी आमी अखंड आमची सेवा चालू उरतली. भाविकाची ह्या फाटी शिवरात्रेक शेनवारा आयली कारण लोकांची संख्या किती आसली आसले लोक हे फाटी? हय, लोकांची संख्या आशिल्ली कारण गोपीनाथ देवस्थान हे एक फेमस देवस्थान आनी हांगची महाशिवरात ही खूप फेमस आसा. आनी हांगा फक्त सांग्या वयलेच लोक न्ही तर गोंयच्या विविध कोपऱ्यान किंवा गोंया भायल्या राज्यांतल्यान सुद्धा खूप भाविक हांगा येतात. सो ह्या भाविकाची गैरसोय जावची न्ही म्हणून आमी एक मनातल्यान केल्ली देवाच्या हातूंतल्यान एक सेवा आसा. वैशिष्ट्य म्हणजे किती खास आसा हांगा? ह्या हातूंत गोपीनाथ देव वैशिष्ट्य अशें की हांगा बुडबुड्याची तळी आसा जी खूप पहिली फेमस असा. तसेच हांगा गोपीनाथ देवस्थानाने हांगा मान्यता असा की हांगा शिवरात्रे निमित्त जर तर अभिषेक केलो किंवा जे तांचे जे पूर्वज असा तांची जी कसली पूजा केली जाल्यार तांकां ते पावन जाता. तसेच जे भावीक हांगा मनोकामना करता ती पूर्ण जाता. सो भावीक हांगा वैशिष्ट्य खूप वर्सांतल्यान वार्षिक हांगा अगत्य येतात आनी दर्शन घेतात. पळयलें जाल्यार एक इलेक्शनाचो मूड दिसता सगळे TMC हे कित्याक लोकां खातीर काय एक लोकांक सेवा म्हणून तुम्ही केल्ली आसा? ना, ही आमची गोवा TMC माध्यमातल्यान एक केल्ली सेवा. हे राजकारणाचे हे विषय न्ही, ही समाज सेवा. कारण गोवा TMC ही जरी एक राजकीय पार्टी असली तरी आमचे हे चड जो भर आसा जे लोकांचे तांकां सुविधा दिवपाक आसा, सामाजीक सेवा करपा खातीर आसा. सो ओवरऑल कितल्या टायमार पासून तुम्ही हांगा? सकाळी आम्ही जवळ जवळ 10:30 पासून हांगा आशिल्ली. सो आता एक म्हणल्यार आम्ही आमची सेवा दिल्ली आसा.